welcome to Ingwa News. In a step towards advancing education in rural areas, Springboard tablets were distributed to students as part of the Infosys Springboard initiative. These tablets, equipped with wide range of educational content in English and various Indian languages, are designed to provide students access to valuable courses. A total of 1,500 tablets will be distributed across 50 rural schools in Goa as a part of the government's commitment to bring the latest technology to even the most remote regions. खंयचोय प्रोग्राम आमी केलो आनी त्या प्रोग्रामाचो फायदो कितें? त्या प्रोग्रामाचो फायदो आमकां 100% स्टुडंट्सांनी जर आपलो करियर चूज करपाक शकले, अचीव करपाक शकले जाल्यारूच ताजो आमकां खरो फायदो आसा. These initiatives represent the significant step towards bridging the digital divides and empowering our rural students with the skills they need to thrive in the modern world. The Infosys ESG Vision 2030 aimed to enable the digital skilling at scale, and through these initiatives they are working towards empowering over the 10 million people by 2025. It is heartening to say that Infosys, with the support of our Director of Higher Education, is focusing on reaching the most important part of our society, our children in rural areas. We all know that technology has become an essential part of education. In urban areas, the students have access the internet and online resources, but many in rural areas, access to smart device remains a challenge. While the government has made significant efforts to ensure internet connectivity, access to the quality digital content is still out of reach for the many of our students. Infosys, through its Springboard initiatives, is addressing this issue by distributing 1,500 smart device tabs to 50 rural schools across Goa. Each of these schools will receive the 30 tabs, providing the students with the tools they need to access the thousands of courses on the Infosys Springboard platform. This platform includes high quality content across the subjects such as digital technology, programming, computer science, information technology, engineering and life skills. It also offers the valuable learning material in a subject like mathematics, science and English, helping the student strengthening their understanding of the academic concept. I am proud that through these initiatives, students from class 6 to 10 will get an opportunity to learn in a structural manner. The school will dedicate a specific period for learning on the Infosys Springboard platform, ensuring that each student gets at least 1 hour of the learning per week using this tab. This is a fantastic way to supplement their academic learning with the digital skill that will prepare from the future. What makes these initiatives even more impactful is that the content providing on a platform is available in both English and regional language, ensuring that there is no student is left behind. As we distribute this device today, I would also like to emphasize the importance of the responsibility. These are costly devices, and it is duty of every school, every teacher and every student to ensure that they are used with the care and for the purpose they are intended. The safety and maintenance of these devices are essential, and the school principal must take the responsibility for ensuring their proper usage. I am confident that with the collaboration of our teacher, students and Directorate of Education, and will make the most of this opportunity. The attendance for these smart classroom sessions and will be monitored, and I urge every school to make sure the uses of this device is maximized so that we can truly empower our students and unlock their potential. This pivotal moment for the Goa's education sector. The future of the learning is here, and we are ensuring that even the most remote areas of our state are becoming the part of our development journey. By providing this step and
access to the world-class digital content, we are equipping our rural students with the tools to dream bigger and achieving more. I would like to thank Infosys for their vision and commitment to the education of our children. I also extend my gratitude to the Director of Education for the support in identifying the school and ensuring the smooth executions of these initiatives. Let us work together to ensure that every student in Goa has an opportunity to learn, grow and succeed. हाच्या खासा सुवाळ्याक हांव मुद्दामून मेन्शन करता, म्हाका खूबशे स्टुडंट्स आमच्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांतले हांगासर दिसता. तुमी मुद्दामून जर पळयतले, पयलीं म्हटल्यार फाटल्या गेली कितलींशींच वर्सां गव्हर्मेंट हायस्कुलाक निग्लेक्ट केल्लें आनी प्रायवेट हायस्कुलाचेर फोकस केल्लो. आनी म्हणून तर आमची गव्हर्मेंट हायस्कुलां बंद पडत वचत आशिल्लीं. तर प्रत्येक गव्हर्मेंट हायस्कुलांतले भुरगे काडून एडेड हायस्कुलांत घालपाचो ट्रेंड आयिल्लो. पण फाटल्या 5 वर्सांक तो ट्रेंड बदलला. हांव हें सांगता आसतना बींग एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हाका खूब खोस भोगता आनी ताकाच लागून ही इनिशिएटिव्स आमच्या सेक्रेटरी एड्युकेशन, डायरेक्टर एड्युकेशन विथ द हेल्प ऑफ इन्फोसीस घेवन आमी प्रायोरिटी आमच्या इन्स्टिट्युशनाक दिला. आमच्या म्हणटा आसतना म्हाका जेन्ना गव्हर्मेंट हायस्कूल हें म्हजें हायस्कूल आनी ह्या म्हज्या हायस्कुलांत अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता आनी हाजो फायदो म्हाका दिसता टिचरांनी हाजो इम्पॉर्टन्स आमच्या भुरग्यांक आनी विशेश करून पॅरंट्सांक इतके डिवायसीस दिल्या उपरांत फुडल्या वर्सा तुमची ऑटोमॅटिकली स्ट्रेंथ सायडीकच्या स्कुलांतल्यान भुरगे तुमच्या हायस्कुलांत येवपाक लागपाक जाय आनी हें पॉसिबल आसा. तुमी जेन्ना तेजो अवेरनेस करतले, तुमी जेन्ना तेजो लोकांक समजून सांगतले, तेन्ना जे सायडीकच्या एडेड हायस्कुलांत भुरगे वता पळय न्ही, अरे हय बऱ्या पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या सयत आज ज्यो एडवान्स डिवायसीस जाय त्यो डिवायस ह्या हायस्कुलांत अवेलेबल आसा. म्हणून म्हणजे एड्युकेशन डायरेक्टर एड्युकेशनान तर इनिशिएटिव्स घेतला, म्हणजे फिलिंग ऑफ द डिफरंट पोस्ट बाकीचें सगळें दिवपाक हांवें आतांच तेच्या कडेन उलयतना म्हणजे आमच्या हायस्कुला खातीर म्हणजे ऑल द इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्क्लुडींग द बसीस हे ते सगळें हें प्रोवायड करपाक जाय, जेणे करून डे बाय डे नॉट ओन्ली द स्ट्रेंथ बट द क्वॉलिटी स्टुडंट्स शूड कम इन आवर स्कूल आनी तें जावपाची गरज आसा. हांव भुरग्यां खातीर आनी टिचरां खातीर मुद्दामून ही गजाल मेन्शन करता की आज जेन्ना इन्फोसीसची डिवायस तुमच्या हायस्कुलांत पावता तांच्या खातीर एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा की ज्या भुरग्यांक की आपलो करियर फुडलो सुद्दां जर खंयच्या सॅक्टरांत करतलो, ट्रेडिशनल करियर सायडीक दवरून हांव मुद्दाम ट्रेडिशनल म्हणटा कारण ट्रेडिशनल इतक्याच खातीर आमी जर म्हटलें की दोतोर, इंजिनियर, पुलीस, टिचर आमी इतक्या पुरते सीमीत न रावता आयज जे इनोव्हेशन टॅक्नोलॉजी ह्या सॅक्टरांत म्हणजे वेगवेगळ्या फक्त कॉमर्स म्हणजे बीकॉम जालो तेणी घरा रावचो न्ही. ही शूड बी द फायनान्शियल एडवायजर, ही शूड बी द बँकर. ओके, आर्ट्स जाल्लो स्टुडंट्स ही कॅन डू इन समथींग गूड इन इकॉनॉमिक्स, ही कॅन डू समथींग इन बेटर वे इन लँग्वेज आनी तितूंतल्यानूच तो बऱ्या प्रायवेट सॅक्टरांतल्या कंपनींनी बऱ्या प्लेसमेंटा खातीर वचपाक जाय आसत जाल्यार तेजी बेज जी आसा ही स्कूल आनी हायर सेकंडरी लेवलाचेर तयार जावची पडटा आनी ती तयार जावपा खातीर आज इन्फोसिसान जे ऑनलायन कोर्सीस विथ द फ्री ऑफ कॉस्ट विथ डिवायस आमच्या खातीर जे अवेलेबल केल्या ताजो फायदो आमच्या भुरग्यांक जावपाची गरज आसा आनी ताजें इम्पॉर्टन्स तुमी तांकां आतां समजून सांगपाची गरज आसा. हांव मिस्टर संतोष अंतरपूरकर कडेन आत्तां जेन्ना उलयतालो की ताणें म्हाका सांगलें इट इज नॉट जस्ट ओन्ली द एकाडमिक्स म्हणजे मॅथ्स, इंग्लीश, सायन्स तर आसतलेच बट ताच्या बरोबर जे ऑनलायन डिफरंट कोर्सीस ते जेन्ना ह्या एजीचेर शिकता कारण यू पीपल आर द लक्की स्टुडंट्स. आमी जेन्ना शिकताले तेन्ना टॅप खंयचो कॉम्प्युटरूय कोणी केन्ना पळोवंक नाशिल्लो. आज तुमच्या कडेन अशा पद्दतीचे डिवायस आनी ऑनलायन इतक्या पद्दतीचे सर्टिफिकेट कोर्सीस हे आतां जर त्या स्कुलांनी अवेलेबल आसत जाल्यार यू कॅन वास्ट नॉलेज तुमकां मेळूं शकता आनी ताजो फायदो घेवन म्हणजे आपली स्किल्स कितें, आपल्याक कितें आवडटा, आपूण करियर कितूर करूं शकता हें जर आतां आमी सर्च केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता भुरग्यां खातीर खऱ्या अर्थात आमी जेन्ना म्हणटा की खंयचोय प्रोग्राम आमी केलो आनी त्या प्रोग्रामाचो फायदो कितें, त्या प्रोग्रामाचो फायदो आमकां 100% स्टुडंट्सांनी जर आपलो करियर चूज करपाक शकले, अचीव करपाक शकले जाल्यारूच ताजो आमकां खरो फायदो आसा. म्हणून म्हाका दिसता ऑल द टिचर्स म्हणजे आज प्रसादान तेज्या कडेन उरलेल्या खातीर मागल्यात. ऑफकोर्स आय थिंक विथ द रिक्वेस्ट ऑफ अवर सेक्रेटरी you'll give that devices for our rest of the schools also. Okay, दिली ना जाल्यार हांव म्हाज्या डिपार्टमेंटांतल्यान दिवपाक लायता. पण आमच्या 100% स्कुलांत
ही डिवायस अवेलेबल आसपाक जाय आनी 100% स्कुलांतल्या गव्हर्मेंट टिचरांनी इनिशिएटिव्स घेवची की आपल्याक सांगपा खातीर टॉप दिसचें की आपलो 10वी पास जाल्लो भुरगो 12वी पास जाल्लो भुरगो त्यांनी करियर चूज म्हणजे ह्या पद्दतीन नवीन करियर चूज जे आसा पळय न्ही हें केलां आनी तें सांगता आसतना तुमकां प्रावड फील जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता जाल्यारूच तुमी म्हणजे हांव कित्याक सांगता जेन्ना आजून एक 8 वर्सांनी किंवा 10 वर्सांनी जेन्ना इन्फोसीस बाब संतोश अंतापूरकर किंवा तांच्या टिमीचो कोण तरी येतलो पळय न्ही तेन्ना तेच सांगतले की गव्हर्मेंट हायस्कुलांतलेच भुरगे आज इन्फोसिसान आमच्या बरोबर काम करता हें सांगता आसतना तांकां प्रावड फील जावपाक जाय की ज्या भुरग्याक आमी डिवायस दिलो इज हेडींग अवर टीम इन अवर इन्फोसीस हें सांगपा खातीर तांकांय प्रावड फील जावपाक जाय आनी तें तुमकांय बरें दिसतलें की हय आपूण इनिशिएटिव्स घेवन एका भुरग्याक ह्या प्लॅटफॉर्माचेर पर्यंत पावयलो हें सांगपा खातीर तुमकां प्रावड फील जावपाक जाय.